नमस्कार. म्हाळ म्हयनो येता आनी ह्या म्हयन्यान आमी आमच्या जाणट्यांक एन्सेस्टर्स म्हणटा आमी तांकां वाडता. इवन आय डू दॅट. हांव बी तें करता. बट एज एन एडवोकेट म्हाका अशे खुबशे वायट अनुभव येयल्ले आसात की भुरगीं जीं आसा तीं आपल्या जाणट्या आवय बापायंक पळयना. तांकां 2 वेळचें जेवण बी वेवस्थीत मेळना. अशें बी जाल्लें आसा की तांकां घरांतल्यान भायर काडलें जाता आनी ताका लागून तांकां कोर्टान आपले हक्क मागपाक किंवा सिनियर सिटीजन एक्टाक खाला वयचें पडटा. आनी जेन्ना तेच पेरंट्स जेन्ना एक्सपायर्ड जातात तेन्ना पेपरान एक व्हडली एड घातली जाता, तेंचे फोटो घातले जाता आनी अशें बरयल्लें जाता की तुमची सदैव आम्हाला आठवण येते, तुम्ही आमच्या हृदयात आहात, आज जाऊन तुम्हाला इतके इतके दिवस झाले, तुमच्या आठवणीशिवाय एक दिवस पण जात नाही. हे मागीर वाचलें की वायट दिसता. सो म्हजें एकूच म्हणणें की जेन्ना तुमचे आवय बापूय जिवंत आसा तेन्ना तांकां 2 वेळचें जेवण तरी वेवस्थीत दियात. कित्याक जशें आमी आमच्या आवय बापायक वागयता तें आमची भुरगीं पळयतात आनी फाल्यां कदाचीत आमची भुरगीं बी आमकां तशेंच करूं शकता. तेन्ना विचार करा.